मोगाच्यानो वो वेळ शिंपेंतली मोतयां आयकुनचो. एका गांवांत एकलो शेतकार आसलो आनी ताका ते एक पूत आसले. ताणें एक दीस आपल्या म्हालगड्या पुताक आपोवन म्हणलें, पुता, तूं 12 वर्सांचो जातच हांव तुका जिविताचो एक घूट सांगतां. पुतान म्हणलें, बाबा आतां सांग, आतां कित्याक सांगा न्हय. बापायन म्हणलें, ना, आतां तुका हांव कितें सांगतां तें समजूचें ना. जेन्ना ताका 12 वर्सां जालीं, बापायन पुताक आपयलो आनी ताका म्हणलें, पळय, आमगेर गायो आसात, पूण गाय दूद दिना अशें बापायन म्हणलें. तेन्ना पूत म्हणालो, बाबा तूं कितें सांगताय, गाय दूद दिना? हाय, तूं सकाळीं वचून दूद काडताय, दूद हाडताय आनी दूद मागीर आमी हांगा पियेता आनी दूद आमी विकता, तांतल्यान आमचे दीस सारता आनी तूं म्हणटाय गाय दूद दिना. बापाय म्हणालो, वय, गाय दूद दिना. पूत म्हणटा, बाबा म्हाका हें समजना तूं कितें सांगताय तें. कोण पातयतलो तुका गाय दूद दिना अशें तुवें सांगल्यार? तेन्ना बापाय ताका म्हणटा, पुता, गाय दूद दिना. आमी वचून गायेचें दूद काडूंक जाय. गाय आपलें दूद अशें काडून तुजे फुडें हाडून दिवची ना. सगळें तुवेंच करूंक जाय. गायेक खाण घालूंक जाय, तिका न्हाणोवंक जाय, तिचें शेण काडूंक जाय, गोठो नितळ करूंक जाय आनी दूदय काडूंक जाय. देखून गाय दूद दिना. हाचेर सारको नियाळ कर. बापूय आपल्या पुताक आंतल्यान कितें सांगूंक सोदतालो गाय, म्हणजे खंयच्योच गजाली आपश्योच जायनात. ते कोणे तरी करच्यो पडटात न्ही. आतां पळया, हांगा गोंयांत आमकां सकाळीं पदेर येता आनी पाव दिता न्ही. ते पाव कितें आमी तयार करता वय? ना, ते पदेरान तयार करचें पडटा. ताका तें पीठ रातीक मळून दवरचें पडटा आनी वेगी फांत्यार उठून ताका ते पाव भाजचे पडटात न्ही. तशेंच आमकां सकाळीं दुदाच्यो पोतयो मेळटात. ते कितें आपशेंच प्लास्टीक पोतयेंत दूद आयलें, तें खंय तरी डेरींत गायेचें म्हणा, म्हशीचें म्हणा, दूद तें काडून तें प्रोसेस करून तें पॅकेटींनी घालून तें मागीर गाडयांनी घालून मागीर त्या जाग्यार पावयतात आनी मागीर थंय वचून आमी दूद घेता न्ही. तशेंच भाजी पालो आनी मागीर फळ वस्तू कितल्यो पळय आमच्यो गजाली आमी वापरता पळया, त्यो आमी तयार करिना आनी त्यो आपश्योच जायनात. त्यो कोण तरी तयार करता आनी ते कोण तयार करता पळया, त्या मनशाक आमी तितलो वालोर मोल दिता वय. आमकां दिसता कितें ऑफिसांत बसपी, कंप्युटराचेर कितें काम करपी ती मनशां व्हडलीं आनी ते शेतांत, बागेंत आनी डेरींनी अशें काम करपी मनशां ल्हान. तांकां लागून आमी जिवंत आसा. पळया, सगळीं जर कंप्युटराचें काम करूंक बसलीं, फाल्यां मागीर शेतांत कोण मागीर शेत पिकयतलो? आनी जर शेत पिकयतलें जर ना जाल्यार फाल्यां आमी कितें जेवतले, कितें खातले हाचो विचार आमी केला? जायते फावटी पळय आमी डेव्हलपमेंट हो जागो डेव्हलप जावना म्हणटा. म्हणजे कितें? हांगा कांय जावना म्हणजे कितें? कॉंक्रिटीचे बांदप येवना म्हणजे कॉंक्रिटीचे बांद पायली आमकां दिसता हांगा डेव्हलप जालें. ही आमचे पिशें चिंतप. बाबा तीं शेतां आसात, तीं डेव्हलप जालां न्ही. तीं कोणें कितल्या वर्सां पासून तीं शेतां करून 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 तो जागो शेत जालो न्ही. आपशेंच कितें शेत जाता? आदी ते फातरांची जमीन आसतली, शेतकारांनी तांतले सगळे फातर काडून मागीर नांगरून
आनी मागीर करून करून ते आतां ती जमीन शेताची जाल्ली आसता न्ही आनी आतां आमी कितें करता शेतां पुरयता आनी बिल्डिंगे बांदता आनी डेवलप जाला म्हणून आमी गाजयता आनी मिरयता. खरें म्हणल्यार आमी पिशींच, आमी खोल्यान विचार करिना. असो एक दीस येतलो, हाच्या आदीं हांवें सांगलें आसा पूण परत्यान सांगता. असो एक दीस येतलो संवसारांत तुजी बऱ्यांतली बरी गाडी खूब मोलाची, कोट्यांनी मोल त्या गाडयेक, तुवें भायर दवरला आनी चावी गाडयेचेरूच आसा, कोण त्या गाडयेक हात लावचो ना. तुज्या घरांत लेटेस्ट कसलें तरी गॅजेट आसतलें, कितें आसतलें, आनी घर उक्तेंच आसा, कोण त्या गॅजेटीक हात लावचो ना, कोण तें व्हरचो ना. तुजें भांगर आसतलें, रुपयां आसतलें, दुडू आसतलें, सगळें थंय. इतले रास पडलात, कोणूच ताका हात लावचो ना. पूण दरोडेकार येतले, कितें करूं, हें भांगर व्हरपाक वा तुजें कितें लेटेस्ट कंप्युटर म्हणा वा कार म्हणा आनी कितें व्हरूंक ना. ते दरोडेकार येतले, तुज्या घरांत कितें खावपाच्यो वस्तू आसात, तांदूळ आसा वय, भाजी आसा वय, फळां आसात वय, पळय ह्यो वस्तू व्हरूंक येतले. कित्याक पिकयतलोच ना, म्हणजे पोटाक खावपाक कांयच ना त्या वेळार. असले दीस येवपाचे आसात. म्हणटच तें बापायन सांगलें ना, गाय दूद दिना, ते एका वाक्या फाटल्यान कितलो खोल अर्थ आसा जाणा. म्हणजे आमी घाम काडपाक जाय आनी घाम काडून आमी आमचें पोट भरपाक जाय आनी दुसऱ्यांचें पोट भरपाक आमी आदार करूंक जाय. म्हूण जीं मनशां पळय हाताचें काम करतात तांकां आमी मान दिवपी आनी आमी जितलें आमच्यान करूंक जाता तितलें करपी मनशां जावया. चड करून कितें तरी आमच्या घरांत इल्ली सुवात आसा जाल्यार आमी भाजी लावंक जाता, कितें फळांचें झाड लावंक जाता. चड जावचें ना घडये, पूण थोडें तरी जातलें न्ही. अशें सगळ्यांनी जर केलें तर जाल्यार आमकां खाणाच्यो वस्तू उण्यो पडच्यो नात. तर आमी खाणाच्यो वस्तू उत्पन्न करच्यांत आमचो हातभार लावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.